नमस्कार. आयच्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी स्टुडियो भितर बरे आसरमाणे बी घालून बसल्यात, कारण ओकेजन तशें आसा. गोंयकाराच्या जिणे भितर खूब कमी अशे खीण येतात जंय ताची छाती सारकी अभिमानान फुलून येता. आनीक काल जो वर्ल्ड रिकॉर्ड अख्ख्या गोंयान अख्ख्या जगान पळयलो, तो वर्ल्ड रिकॉर्ड कसो जालो, कित्याक करचोसो दिसलो आनी ताजे उपरांतच्यो भावना कितें, ह्या गजालींचेर उलोवपा खातीर आमचे बरोबर स्टुडियो भितर आसा ऑब्वियसली राजदीप बाब, सुचिता बाय आनीक ऑन अ स्पेशल अपियरन्स भूमी. सो राजदीप भाऊ, सुरवात तुजे कडच्यान करता, मागीर सुचिता मारा येता. कित्याक लागून दिसलें हो वर्ल्ड रिकॉर्ड करचोसो? कारण अलबत्त्यान 6 शो केल्ले. आतां 6 शो करप इटसेल्फ इज अ व्हेरी टिडियस टास्क. आनी मागीर ठरोवप की आमी 7 करतले आनीक ते 7 म्हणजे सकाळचे 7:30 धरून ते 12:30 मेरेन रातीन आमी वॉट वेंट थ्रू द एंटायर डे आमी उलोवयाच. वॉट वेंट बिफोर दॅट, थंयच्यान सुरवात करया. जालें अशें की आमी गांव जाला जाणट्याचे वेगवेगळे विक्रम केले. आमी लंडन वचून पयले फावट कोंकणी नाटक लंडन पावलें. मागीर पयले फावट क्रिस्तांव आनी हिंदू भाव एकठे करपी हें नाटक ठरलें. पयले फावट हें नाटक एकाच थिएटरान 16 फावटी रवींद्र भवन मडगांव 16 रिपीट शो जाले आनी ओवरऑल 40 सुमार शो थिएटरांनीच जाले. आतां हे एक आमी विक्रम केल्लेत. आमी जेन्ना मुंबय गेले तेद्या वेळार आमकां ज्या ज्या थिएटरांनी गेले थंय पोस्टर दिश्टी पडटाले आनी एक अलबत्त्या विश्वविक्रमी नाटक म्हणून पळयलो. आतां विश्वविक्रम म्हणून आमचे कडेन तो सुची निगम हांकां कितें एक्झॅक्टली तें हें करपाची संवय. सो उलयता अशें कळ्ळें की ताणें वर्ल्ड रिकॉर्ड केला. सो आमी जेन्ना टीम आशिल्ली तेन्ना उलयताले सुचीच्या तकलेन आयलें की आमी विक्रम कित्याक करचो न्ही. तांणी सगळें केलें आमी 7 कित्याक करचें न्ही. आनी थंयच्यानी कीट पेटली. कीट पेटून मागीर ते आमी बरोबर येतना रेल्वेन बरोबर टीम आसल्या थोड्यो गजाली उलोवप जाता. उलयता आमी जेन्ना करमळे पावले तेन्ना एक ठाम निश्चय करून देंवले करमळे की आमी अलबत्त्याचो रेकॉर्ड मोडटले, पूण एक नवो रेकॉर्ड प्रस्थापीत करतले. गांव जालो नाटकाचे 7 प्रयोग करून वर्ल्ड रेकॉर्ड करतले एका दिसा भितर. आनी थंयसर काम तुजे तकलेर कशें आयलें गो? की हे पळयतकीर की अशें दिसलें की हे मातशें चॅलेंज करता अशें पळोवन. एक मराठी नाटक सामके प्रयोग करता, विश्वविक्रम म्हणटा, चॅलेंज कशी दिसली काय इन्स्पिरेशन कशें दिसलें? तूं इन्स्पिरेशन म्हणपाक शकता ताका. जालें कितें की आमी तशें पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या नाटकान राजदीपान सांगलें तशें खुबशे विक्रम केल्यात. एक म्हणजे हेच पयलें नाटक जे इतले टिकेटेड शोज जाले, म्हणजे जाचे 40 वयर टिकेटेड. आमकां एक छापो बशिल्लो की कोंकणी नाटकां वेवसायीक शो जायनात म्हणून, पूण तो मोडलो. त्यान भायर आमी चर्ची कडेन म्हाका दिसता 40-50 शोज केले. सो तो एक नाटक केन्ना जायनाशिल्लें, तो एक मोडलो. आमी लंडन नाटक पयले फावट कोंकणी घेवन गेले, तो एक विक्रम मोडलो. मागीर ताज्या उपरांत आमी मुंबय वेवसायीक शोज केले कोंकणी नाटकाचे, तो एक विक्रम जालो. आतां म्हणल्यार हाच्या फुडें कितें? सो अशें तकलेन सहज आयलो की आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड कित्याक करचो न्ही. आनी जशें राजदीपा मागीर डिस्कशन जालें, सगळे जाणांची हय जाली. 7 शो त्या वेळाचेर आमी जस्ट फकाणां म्हणून म्हणिल्ले ते, पूण ते मुंबय टू गोवा येता म्हणसर तो वर्ल्ड रेकॉर्ड आमी करपाचो ठरयलो. अलबत्त्या हे बालनाट्य बरोबर. आनीक गांव जाला जाणटो हे कमर्शियल. सो खूब फरक आसा दोनी हातूंत भितर. म्हणजे आमी वर्ल्ड रिकॉर्ड म्हणटना आमी जनरली स्टॅटिस्टिक्स पळयतात. आमकां ती टिपिकल संवय आहा न्ही, रिकॉर्ड म्हणलो की स्टॅटिस्टिक्स पळोवप. बट फॉर मी दीस इज बियॉन्ड स्टॅटिस्टिक्स. बिकॉज एक वटच्यान एक अलबत्त्या आसा जे एक बालनाट्य आनी दुसरी वटच्यान वी आर टॉकिंग अबाउट अ फूल फ्लेजेड कमर्शियल सेटअप. सो फरक कितें सुचिता हातूंतलो? फरक म्हणपाक गेल्यार हे बालनाट्य आसा पळय न्ही, म्हणजे जेन्ना आमी इवन ते तांचे ऑफिशियल्स आयिल्ले पळय न्ही रेकॉर्ड बुक्साचे, सो तांकां सुद्दां विचारलें ते कितें म्हणटात की ते टोटल बालनाट्य भुरग्यांचे नाटक म्हणून वताले, पूण हे कमर्शियल जातून सोशल मॅसेज आसा, म्हणजे जस्ट कमर्शियल न्ही. आनी सगळ्यात म्हत्वाचें ते म्हणटा की म्हणजे तांणी जेन्ना पॉयंट्स घातल्यात पळय न्ही, तांचे पॉयंटर्स आसा, तातूंत भितर तांणी हे सुद्दां घातला की सगळे शो तुमी हाऊसफुल करून केला, विच इज नॉट जोक म्हणटा ती. कारण नॉर्मली कशें आसा, करता कोण तरी शो चलवत रावतले, पूण तुमी सगळ्या लोकांक साक्षी धरून हे शोज करप. आनी तांणी तर अशें म्हणलें की हो रेकॉर्ड तसो मोडप शक्य ना कोणा कडेन म्हणून. आतां कोणें जर मनान विचार केलो जाल्यार कितें जावपाक शकता, पूण 7:30 सुरू करप आनी 12:30 तातूंत भितर अर्द वराचो गॅप घेवन आनी टायम मॅनेजमेंट सारको करून तो खरेंच जोक नाशिल्लो. बरोबर. हय. सो तो कालचो दीस म्हाका तरी दिसता तो 18 तारीख ती कशी गेली
म्हणजे कोणाकच कळलं आमकां म्हणजे केन्नाय कसली टेक्निकल डिफिकल्टी येता कितें तरी जाता आनी 5 मिनटां डिले बी जाता न्हू आमच्या ह्या अख्ख्या प्रयोगाक 1-2 मिनटाचो जर डिले जालो ना Delay जालो ना. इतले म्हणजे 7:30 आमी परफेक्ट सुरू केल्लो सकाळच्या आणि बरोबर 9:30 सोंपयला दुसरो 10:30 परफेक्ट 10 सुरू केलो तो मागीर 12 सोंपयला हय. आणि लास्ट शो आमी 12:30 सोंपोवपाचो आसलो तो फंक्शन बी करता म्हणटा 12:35 जाली इतलो वाडयलो कित्याक खातीर सांगता तुका कारण आमी आर्टिस्ट आमचे कडेन तो तितल्या साच्या भितर करपाक जायना Laughter येता, हे तरी करता, सुद्दां परत आमी मात- तो साच्या भितर बसून आमी 2 वरां प्रत्येक फावटी केले पूण मागीर लास्ट शो आमी सगळ्यांक सांगले की आतां तुमी धांवा जाय तितले धांवा हय. आता लास्ट वेळेची बंधन ना ताजी मुखार आणि अर्धवराची गॅप ना आणि ती उमेद आशिल्ली न्ही हय. सामकी उमेद आशिल्ली कारण हय. लोक जो रिस्पॉन्स दिताले आमी इमेजीन करुना सकाळच्या 7:30 400 लोक येवप आमी पयलीं चिंतलेले की सोयऱ्यांक बिऱ्यांक आपयचे पडटले कारण लग्नाक बिग्नाक हाका ते मातशे येया रे कारण फुडल्यो तरी खुर्च्यो बरा हो आमचे तकले नाशिल्लो पूण जेन्ना वेबसायट लॉन्च केली आनी बुकींग आमी स्टार्ट केलें पयल्या 3 दिसांक जवळ जवळ 200 टिकेटी बूक जाल्ल्यो 7:30 वरांच्यो सकाळच्यो 7:30 तेन्ना कॉन्फिडन्स येयलो लोक येतले 50 तरी लोक येतले कितें तरी म्हणून पूण त्या दीस पळयत जाल्यार सादारण 350-400 लोक सकाळी 7:30 7:30 आशिल्ले पण राजू म्हाका मुद्दा हांवें तुका सांगलें की वी शूड गो बियॉन्ड स्टॅटिस्टिक्स बी म्हण पण मागीर म्हळ्यार रिकॉर्ड म्हणून न्ही की ते स्टॅटिस्टिक्स येताच मागीर वॉट इज युअर एस्टिमेट कालच्या 7 प्रयोगां भितर टोटल कितले लोकांनी पळयलो शो सादारण आमी 800चे ते एवरेजान 800-900चे तर एवरेजीन पळयत न्ही जाल्यार 7 6,000 तरी लोकांनी 5.5 ते 6,000 लोकांनी पळयलो काल पळयलो काल कारण म्हाका बाल्कनी ओपन करची पडली आमकां आमी बाल्कनी मोस्टली ओपन जायना ती कारण सगळो आमकां ती बाल्कनी आसा न्ही बरोबर गरज पडना गरज पडना पूण काल 3 शोंक आमकां बाल्कनी ओपन करची पडली सो कालच म्हणटा तुमी की 5.5 ते 6,000 लोकांनी काल शो पळयलो म्हणून म्हाका हे विचारपाक मुखार याच आमी कालच्या दिसाचेर म्हाका मुद्दम येवपा जाय पण ताजे पयलीं म्हाका भुमीची अपुरबाय दिसता ताणें 500 शो केले आणि काल 7य केले म्हाका 5 परमिशन घेतलेले पूण ते ताज्या वयर गेले हय ते आतां बापायक हो प्रश्न विचारना हांव आवयक विचारता कळ्ळें तुका कशें केले गो ताणें तुम्ही 7 शो कशे केले ते आमी दाखयतलेय बी बरोबर ताणें कशें केले गो हो प्रश्न तुवें म्हाका विचारिल्लो बरो तुमी कशें केलें कारण भुरग्यांक हो विचारप तांचे कडेन इतली एनर्जी आसता न्ही हय. ती एनर्जी आमी योग्य त्या जाग्याचेर युटिलायज केली म्हणल्यार हरकत ना आणि म्हाका दिसता ते 7 न्ही आणि 10 जर आशिल्ले न्ही जाल्यार तेय करतले आशिल्ले पूण फक्त शो आमी मरे शो केल्या उपरांत आमी न्हिदताली आमी रेस्ट घेताली पूण ते भुरगे अशे आशिल्ले की ते शो केल्या उपरांत परत कितलेशे पयस कॅन्टिना कडेन धांवताले मदींच कोण ड्रॉइंग करता थंय धांवताले मदीं आनी खंय धांवताले सो इतली एनर्जी ती खंयच्यान हाडटा हांवें ताका विचारलें गो तुका इतली एनर्जी खंयच्यान आयली म्हजे कडेन फ्रेंड्स आशिल्ली म्हणटा ते सो ती फ्रेंड्स ही ताची एनर्जी आशिल्ली आनी ताका थोडी दवरली तीग जाणां फ्रेंडा ते बरोबर खेळपाक बोर जातले म्हणून ते तेच्या बिंदास खेळटाले आनी आपले एंटरटेन तुम्ही की 5 आतां ताणें समजा 5 शो भितर जर काम केल्लें जाल्यार सुद्दां वर्ल्ड रिकॉर्ड जावपाचो बरोबर 7 केलो म्हणटकीर तर आतां सामकें निर्विवाद न्ही तें सामकें तुवें विचारलें ताका 5 जातकीर 6व्या भितर करता गो काय म्हणून तेकाच विचार तूं हय गो भुमी बाबा तूं 7 तुवें 7 करपाचें तुवेंनूच ठरयलें हय कित्याक लागून तुवें 5च म्हटलेलें न्ही म्हाका शो करपाक आवडटा सो करपाक आवडटा तुजी आवडटा ती गजाल जेन्ना मनीस करता तेन्ना तो जाम जायना हा? आमी तरी तुगेल्यार ठरवपाक शकतात की आमी आतां अर्दवर मातशे आड पडटले म्हणून ताजे बाबतीत तूं तशें शेड्यूल घालपाक शकना न्ही आतां आड पड आतां उठ आतां हें कर म्हणून पूण तेजी मानसीक तयारी आशिल्ली कारण आमचे 182 सुमार शो जाल्या ते प्रत्येक शोक ते येताले एंट्री मारताले आनी ताजी एक मानसीक तयारी आमी फाटल्या जवळ जवळ म्हयनोभर केल्ली आमकां 7 शो करपाक जाय आमकां 7 शो करपाक ते सगळ्या सोयऱ्यांक बिऱ्यांक सांगताले आपूण 7 शो करतले येवपाक जाय आपूण 7 सो ती मनाची तागेली तयारी आशिल्ली सामकी आनी हाच्या फुडें वचून हांव सांगता की आमी मरे तेजे जबरदस्ती करूं नाशिल्ली बरोबर कारण भुरगे ते 5 वर्साचे भुरगे 5 वर्सां 2 म्हयने जातले ताका सो ह्या भुरग्याचेर जबरदस्ती करप ना ना आणि आमकां मात्तूय इच्छा नाशिल्ली ताजेर जबरदस्ती करपाची पण ताका जेन्ना पळय आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड अनाउन्स केलो ते स्वताच सांगताले आपूण करतले आमी ताका म्हणटाली बाबा तुजे कडेन इतलें जावचें ना तरी सुद्दां आपूण करतले हय मागीर ताका आमी सांगले की तू 5 तरी कर तेजे मागीर आपली आनीक एक लायन एड केली
आपण 7य करतले पण जायना जाल्यार 5 तरी करता. हा ताणें मातशी तुमगे रिवर्स मारलो बट एक गजाल राजीव म्हाका हे विचारपा आहे की दॅट इज ऑल्सो वर्ल्ड रिकॉर्ड न्ही वॉट शी हॅज डन येस्टरडे इज ऑल्सो वर्ल्ड तो रिकॉर्ड सेपरेट ताजो Separate world नोंद record. केल्लो हय ताजे रजिस्ट्रेशन वेगळें केलें. व्हॉट इज द वर्ल्ड रिकॉर्ड 5 वर्साच्या भुरग्यान 7 शो करप हो काय ताणी 500 शो केल्या हो 5 ना, वर्साच्या 5 भुरग्यान वर्साच्या भुरग्यान 7 शो करप. 500 करपाचो ताणी म्हाका सांगिल्लें की सेपरेट तुमी दिया म्हणून. हांवें तें एप्लिकेशन म्हणजे दिवपाक पावलें ना पण ताणी तें सांगिल्लें म्हाका दियात म्हणून विथ प्रूफ बी सगळें दिया म्हणून. पण ते अजुनूय हांव दिवपाक पावना कारण आमी ह्याच बोवाळान उरली. बरोबर बट स्टील दॅट कॅन ऑल्सो बी अनदर वर्ल्ड रिकॉर्ड कारण 1.5 वर्साच्यान ते आतां पयलीं खतखतें म्हणटा त्या नाटकाच्यान 200 वयर प्रयोग केले, मागीर काणी नव्या युगाचे 182 प्रयोग केले आनी हे जवळ जवळ 187 प्रयोग केल्या अशें करून ते 500च्या हेका तेकला. 7:30 जेन्ना शो सुरू जालो पयली गजाल म्हळ्यार तुवें म्हळें की अपेक्षे भायर मुखार क्रावड आशिल्लो म्हणून दॅट इट सेल्फ इज उर्बा न्ही ती सारकी. हांव पयलो शो बरो आहा, दुसरो शो बरो आसा, तिसरो शोय बरो आहा, चवथी शोचेर पावतगीर फिजिकली फील जावपा लागलो ना. म्हाका सादारण चवथो का 5व्या शोक न्ही म्हाका अशें फील जावपाक लागलें आतां जातलें काय ना. म्हणजे असो एक मेंटली म्हणजे स्टेजीर चलतना मातशें लपपाक जावप हें जावपाक लागलें. आनी आमचो डॉक्टर आशिल्लो मागीर हांवें म्हज्या टिमीक सांगलें आनी म्हाका बरें दिसता की म्हाज्या सायडीक आशिल्ले पळय ते सगळे म्हज्या ग्रुपांतले तो राजेश लोहिया म्हणटा ताजी बायल आशिल्ली पळय ती अक्षरशा आवय घरान भरयता पळय तशी हाडून भरयताली ह्या लेवलचेर. तुका गरज पडटा पळय तेन्ना तुका पेज जाय कितें जाय तें दिताली. सो म्हाका भंय दिसनासलो आनी वांगडा दोतोर आशिल्लो. सो हांवें ताका सांगलें आतां मातसो म्हाका हल्लेल्या भशेन दिसता कितें तरी करा. सो ताणें म्हाका एक मागीर टॅबलेट दिली आनी ग्लुकोज दिली. ते पितगीर न्ही म्हाका फुडली एंट्री मारतकीर मागीर म्हाकाय बरें दिसलें आनी राजेशाकूय बरें दिसलें. राजेश म्हणटा तो म्हजो पार्टनर तो 55 वर्साचो आनी हांव 50 क्रॉस जाला. आमकां दोगांकूय एजीच्या तर मातसो हेल्थाक त्रास जातालो. 5वो शो जातकीर मातशें जावपाक लागलें. पूण मागीर जालें. मागीर टॅबलेट घेतले आनी ते ग्लुकोज आनी बाकी सत्व पिले. 10:30 पेज जेवले. 10:30 पेज जेवले. 10:30 पेज जेवले. शीत जेवले मागीर सत्व आमे शेवयो शिरवळ्यो हे सगळे हाडून आमकां लोक दिताले भरयताले अक्षरशः. सो सगळे गोंयचे आमचे ज्यो बरी बरी रेसिपीज आहात पेज धरून ते शिरवळे मेरेन त्यांचो सगळ्यांचो ह्या वर्ल्ड रिकॉर्डाक हातभार लागलो. तुका केन्ना फील जावपा लागलें कितले शो जातकीर एक्झर्शन? हांव खरें सांगू म्हाका मरे पयल्या शोकूच फील जावपाक लागिल्लें की जातलें कितें जालें 2 दिसाक ही सगळी तयारी जी आमच्या तकलेर तशी पडलेली. बरें सावंड चॅक करपाक जाय आशिल्लो. आमी पयल्या दिसाक म्हाका दिसता 12:30-1 मेरेन तातूनच आशिल्ली. सो न्हीद ना. बरें सकाळीं 5 उठून आमकां परत थंय वचपाक जाय आशिल्लें. सो हातूंत भितर न्हीद नाशिल्ली आनी म्हाका पयलींच बीपीचो प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान फर्स्ट शो जेन्ना जालो पळय न्ही तेन्नाच म्हाका अशें फील जावपाक लागलें की फुडले 6 शो उरल्या. फील जावपा लागलो. हय ना चिंतून हय की 6 शो म्हणजे येदे व्हडले शिखर गाठपाक जाय ते कशे गाठतले काय म्हणून. पूण जर बाकीच्यांक सांगलें सगळ्यांचो मोरल डावन जातलो. सो हांवें ठरयलें की ना आनी म्हजें तोंड बी सुजलेलें आशिल्लें कारण तो न्हिदेचो तशेंच उठून आयिल्लें आशिल्लें. पूण तुका सांगता म्हाका खूब जाणांनी येवन हें सांगलें आतां राजदीप म्हणटा आपल्याक कलकल्लें म्हणून खरें पूण तरी सुद्दां पयल्या शोक ते म्हणटात की तुमच्या पयल्या शोची एनर्जी वेळ पडला कमी दिसली पण तुझ्या लास्ट शोची एनर्जी तुमची जी आशिल्ली पळय न्ही ताज्या खातीर सॅल्यूट म्हणून. कारण तो ग्राफ मरे चडत गेलो जो देंवता न्ही खरो तसो जावना. तुम्ही मेंटली प्रिपेअर्ड आशिल्ली की तुमकां ग्राफ चडयत व्हरपा जाय. यू नीड टू प्रिझर्व युअर एनर्जी. अजिबात ना. लोकांचो रिस्पॉन्स सबकॉन्शियसली म्हणटा तुका काय लोकांचो रिस्पॉन्स येतालो पळय न्हू तातूंत मागीर आनी कांय म्हणजे फुडलो शो कसो जाता पळया हो शो पावरफूल करपाक जाय अशा पद्दतीन ताळयो तेज्यो लाफ्टर हे येताले पळय तेन्ना तुजे कडेन रावपाक जायना. तुजी एनर्जी कमी करपाक जायना. ती स्पॉन्टेनिटीनूच तूं वता सारको. सामको दुसरी गजाल आमकां खूब जाणां तेच येवन सांगता आयज फोन कर आयज फोनार फोन येता दीस आनी सगळे जाणां तेच म्हणटा की तुमकां स्टेजीर जेन्ना आमी पळयताली जी एनर्जी आमी फाटल्यान तुमकां हात दिवपाक गेलेले सगळे रूम भर बामांचो वास स्प्रेचो वास. कारण अक्षरशः आतड्यो आतखड्यो आसा तेन्ना हे जाल्ल्यो जाम जाल्ल्यो सुजलेल्यो सारक्यो वेळ जावपाक जायनाशिल्लें काय जावपाक जायनाशिल्लें. पूण तरी सुद्दां तुमी स्टेजीचेर मात दाखोवन दिवना आनी म्हाका दिसता 7 शो खरेंच जोक न्ही. एब्सोल्युटली 7 शो खरेंच जवळ आमी कंटिन्यू परफॉर्म केला. म्हाका एक गजाल राजदीप जाय
आणि वन ऑफ माय टीम मेंबर्स टोल्ड मी दिस की 26 शो उपरांत तूं असो सारको आडवो पडिल्लो आणि कोण येवन तुज्या पांयाक बाम लायतालो म्हणून. वॉट वॉज दॅट मुमेंट, वॉट वॉज गोईंग थ्रू युअर हेड इन दॅट मुमेंट? ना प्रत्येक जाण येवन सांगताले पांय चुपोवपाक जाय, कितें करपाक जाय, फक्त तूं सांग. कारण तूं रेकॉर्ड करना, आमी रेकॉर्ड करता. कारण तेजो भिस्त म्हाजेर आशिल्ली, तूं फीट आसपाक जाय, तुका कितें जाय तितलें सांग. सो डॉक्टर आशिल्ले ताणें बाम लायलो, ती ही आशिल्ली राजेश, ती आवय प्राण जे करताले पळय, तिणें तुका कितें जाय तें सांग. तिणें बाम चोळोन लायलो, स्प्रे मारलो. म्हणटकीर कोण कितें करता, हांव फक्त न्हिदलेलो. ते येवन बाबडे म्हजी सर्वीस करताले. या बरयले गो सारकें कालच. खरें बरयलें. म्हणजे काल काल अशें दिसलें की काल आमी कोण तरी खूब इम्पॉर्टंट मनशा काल खातीर आशिल्ली, आजूय आहा तुमी. कालच कित्याक? नाही ना, पण तरी सुद्धा न्ही, म्हणजे जो मोग मेळटालो अशें दिसतालें की प्रत्येक जण आपल्या आवय कशी केअर घेतालो रे. काल काल अशें म्हणजे कोणेच अशें म्हणू ना की हांव तुमच्या खातीर कांय करना किंवा हांव सायडीन बसून रावता, हांव डिसेंट मनीस, हांव पॉश मनीस. प्रत्येक मनीस येतालो कारण तुमी आमच्या खातीर रेकॉर्ड करता. आणि जेंका दिसलें की आमच्या खातीर तुमी कितें तरी करता म्हणून ते प्रत्येक मनीस आयले. ते प्रत्येक मनीस आणि आयले तेय बी हात हालयत येवना. सोयऱ्यांगेर येतना घरच्यान कितें घेवन येता पळय न्ही, तशें घेवन आयले. कारण तुमी आयज भायले खावं नाकात. आयज तुमी भायले खाल्ले जाल्यार तुमकां, कारण तांकां आमच्या जिवाची काळजी आशिल्ली, तांकां आमच्या भलायकेची काळजी आशिल्ली, तांकां आमच्या रेकॉर्डाची काळजी आशिल्ली. वॉट वर द इमोशन्स जेन्ना तूं 7th शो सोंपपाक पावलो, मुखार 12:30 जाल्यात रातीन आणि मुखार भल्ला सगळो, लोक भल्ला. आणि अशें न्ही की लोक तुगेलो रातीन 9ची शोक आयला किंवा 10ची शोक आयला, लोक दिसभर तुमचे बरोबर आसा. वॉट वॉज द इमोशन दॅट टायम? फाटल्यान जी सर्वीस केल्ली पळय आमची, ती चिंतूनच म्हणजे दोळे भरून आयले की आमी चिंतलेलें करतले म्हणून आमी करतलेच, पूण ताका एक सपोर्ट, मोरल म्हणून सपोर्ट जाय पडटा. तो फाटल्यान आशिल्लो. किंवा फायनान्शियली सपोर्ट सुद्दां आमी खूब लोकां कडच्यान आमी पयशे म्हणजे टिकेटी घेवना, पूण ज्या लोकांनी आमकां कोणे कोणे मदत केल्या पळय तांचे हितून तांकां फरक. कारण खूब जाणांक दिसतालें वर्ल्ड रेकॉर्ड म्हणजे आमकां कोटींनी बी पयशे मेळटले का, वर्ल्ड रेकॉर्ड न्ही तो. खूब जाणांक दिसता की जिखले की पयशे मेळटा. ह्या वर्ल्ड रेकॉर्ड आमकां फी भरून आमकां बरोबर, यू टू बी अप्लाय एंड एलिजिबल. तातूंत एक गोवा गव्हर्मेंटान आमकां हेल्प केलो आर्ट एंड कल्चरान आपले पद्दतीन. बाकीचो जो खर्च आशिल्लो तो बाकीच्यांनी उखल्लेलो. सो हें चिंतून हें दिसतालें की भरून येतालें की हो आमचे कडेन तेंचो जो सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. आनी म्हत्वाचो हो मोरल सपोर्ट जर मेळनाशिल्लो. आणि मुखारलो सपोर्ट जो आशिल्लो तो रातीन 12:30. तो म्हणजे हांव सांगपाक शकना. तो येवन बसलेलो पळय, ताणें नाटक सोंपलें, नाटक आमकां काबार जालें, एक मनीस उठलो ना. कारण तांकां खबर आशिल्लें आतां हें सेलेब्रेशन, हें आमचें न्ही, हें लोकांचें सेलेब्रेशन. एक मनीस हालनासतना थंय रावलो. फूल प्रोग्राम कंप्लीट आमचें तें सेलेब्रेशन, तेजे रिजल्ट डिक्लेअर करीसर रावले. मागीर स्टँडींग ओवेशन दिवन मागीर तें केलें. या, हाव वॉज दॅट? वॉट वॉज गोईंग थ्रू युअर मायंड? वॉट वर युअर इमोशन्स? आमी बरे सुरवातीक सकाळचे जे आयिल्ले पळय न्ही, ते साक्षी जावपाक आयले ओपनिंगाचो. करेक्ट. आणि तातूंत भितरले म्हाका दिसता 50% रिपीट जाल्ले रातचे. ते परत आयले. ते परत आयले. खास करून सोशल एक्टिविस्ट जे आसा गोंयांतले न्ही, तांचे हांव एप्रिशिएट करता. ते सकाळी आयिल्ले आनी परत last show आयले. म्हणजे अशे सुद्दां कांय जाणांनी जे फोंड्यानूच रावतात, जाणटे बुजुर्ग, ते चलत आयल्यात. आमचो रेकॉर्ड जाता तो पळोवपा खातीर, आमकां आशिर्वाद दिवपा खातीर. कितें कितें हें म्हणजे काल तरी दिसलें म्हाका की म्हणजे आसता तुम्ही करपाक मुखार सर, आमी आसा तुमच्या बरोबर. हो समाजाचो मोरल सपोर्ट मेळ्ळो. सामको आणि समाजाचो मोरल सपोर्ट मेळटा तेन्ना एक वेगळी तरेची उर्जा मेळटा. सामको. राजदीप, वॉट डज दीस मीन फॉर कोंकणी आमच्या नाटका खातीर? कोंकणी नाटक काल मेरेन आमकां कशें आशिल्लें, नाटकूच गांवांत जाल्यार पुरो आशिल्लें. म्हणजे मराठीचो जो धबधबो आशिल्लो तो कोंकणी नाटक जाल्यार पुरो आशिल्लें. मागीर नाटक कमर्शियल जावपाक लागलें. आनी आयज वेगळ्या तरेन जे जागतीक लेवलचेर केन्नाच जावं नाशिल्लो अशे तरेचो विक्रम केला. सो हांव म्हणटा की कोंकणीच्या ह्या इतिहासान आमचो एक इल्लोसो खारीचो वांटो आमचे कडेन जाता तितलो कोंकणी हेच्या नाटकाच्या माध्यमांतल्यान हो आमी केला. तो कोंकणीक मातशें आनीक उबारी दिवं. आनी कित्या खातीर म्हणटा हांव, 2 गजाली खातीर. एक म्हळ्यार वर्ल्ड रेकॉर्ड जावप, कोंकणी नाटकाचो जावप, गोंया भितर जावप, ही तर सगळ्यां खातीर जशें हांवें सुरवातीकच सांगिल्लें अभिमानाची गजाल. म्हळ्यार व्हेरी फ्रँकली तुमकां आज जितलो आनंद जाला, हांव तो जितली जाणांक सकाळीं सावन मेळ्ळा तो म्हाका सगळ्यांच्या चेहऱ्याचेर दिसला. बिकॉज इट मिन्स अ लॉट. बिकॉज इट इज नॉट ओन्ली तुमी जशें सांगलें
समाजान तुमकां आदार केला, तुम्ही समाजा मुखार आपली मेहनत दवरल्या आणि तातूंतल्यान एक वर्ल्ड रिकॉर्ड तयार जाला, तोय बी गोंयचो कोंकणीचो वर्ल्ड रिकॉर्ड. सो वॉट डज दीस मीन टू यू? माझे भुरगे वर्ल्ड रेकॉर्ड म्हणजे खरे 2 भुरगे त्या दिसा म्हाका एक प्रश्न विचारिल्लो, म्हणजे 2 भुरगे वर्ल्ड रेकॉर्ड करता. एक म्हजे हे भुरगे आणि दुसरे म्हज्या एक पोटान जल्ले बरोबर. आणि दुसरे म्हज्या तकलेंतल्यान लेखणींतल्यान आयिल्ले. लेखणींतल्यान Right. आयिल्ले. सो ही दोन्ही भुरगीं वर्ल्ड रेकॉर्ड करताना तू चित म्हाका म्हणजे आवय म्हणून Yeah. म्हाका कितें फील जाता आसतलें. हम्म. कारण हो मरे शब्दानूच सांगपाक शकना तूं. म्हणजे आयज मरे सकाळच्यान म्हाका खबर ना म्हणजे जाले म्हणजे कितें तरी केलें हय. आनी हांव न्ही तातूंतच आसा. हांव चड उमेदी ना किंवा हांव इमोशनल जाल्लें आसा आयज. हम्म. आयज हांव सकाळच्यान हांसूय ना पण हांव इमोशनल जाला कारण म्हज्या आयज 2 भुरग्यांनी वर्ल्ड Yeah. रेकॉर्ड केल्लो आसा आणि तो एप्रिशिएट अख्खे गोंय करता. येस. भरभरून केलो, हय. भरभरून लोकांनी ना appreciate आनी केलो. म्हाका सांगली, हांव सकाळच्यान खूब जाणांक मेळ्ळो, सगळ्यांच्या तोंडाचेर एक उमेद दिसता. जनरली कशें आहा की खंयची एक इव्हेंट आसा न्ही तो उत्सव जायना. इट इज व्हेरी रेअर दॅट समथींग हॅपन्स. आमचे भुरगे कितें तरी करतात, आमच्या समाजातले भुरगे कितें तरी करतात आणि अख्ख्या समाजाक अख्ख्या राज्याक तो आपलो उत्सव कसो दिसता. म्हाका दिसता काल ते जालें, तुमी तें अचीव केलें. सो आज अख्खी गोंय खरें म्हळ्यार तशी उत्सवी मुडा भितर आसा, फकत तुमीच नात. ना आणि कसं प्रेसवाल्यांनी जे तुम्ही मिडिया म्हणून जे आहा पळय त्या प्रत्येकान आमकां सपोर्ट केला. आमचे खातीर व्हेरी फ्रँकली ही मोठी बातमी न्ही. हम्म. सो आमी कवर करतलेच. सोशल मिडियाचेर लोकांनी उत्स्फूर्त जावन म्हळ्यार आय विल टेल यू, आमी काल राती पयलीं 6 शो जातकीर ब्रेकिंग केली. आनी आय वॉन्ट टू जेन्युअनली टेल यू दीस एक्सपिरियन्स. आनी ताजे उपरांत न्ही आमी केली वर्ल्ड रिकॉर्ड जातकीर ब्रेकिंग. आज सकाळीं हांव पळयतालो त्यो 2 ब्रेकिंग्स आसा पळय, तांकां गोंय भरच्यान हजारांनी लायक्स आयल्यात. ब्रेकिंग न्यूजाक लोक लायक कित्याक करतात? ब्रेकिंग न्यूज न्ही ती. अच्छा. खंय कितें तरी घडलें बिडलें लोक लायक कित्याक करपा जाय? जनरली लोकांची टेंडन्सी आसता ब्रेकिंग न्यूज वाचलो तूं मुखार गेलो, कळ्ळें न्ही तुका कितें घडलें तें. अच्छा अच्छा लायक्स. दोन्ही ब्रेकिंग न्यूज हो, हो. म्हणजे 6 शो जातकीर आमी ब्रेक केला की ऑल सेट म्हणून, आणि 7 शो जातकीर आमी वर्ल्ड रिकॉर्ड जालो म्हणून ब्रेक केला. त्या दोनूय ब्रेकिंग न्यूजाक हजारांनी लायक्स आसात. आज सकाळीं हांव पळयतालो सोशल मिडियाचेर कितल्याशाच लोकांनी ती ब्रेकिंग शेअर केल्या. कांय जाणांक हांव वळखय सुद्दां ना, अशी लोकांनी ती ब्रेकिंग शेअर केल्या आनी सांगलां की आज आमकां खूब अभिमान दिसता म्हणून. सी दॅट इज रेअर. दॅट डजंट हॅपन ऑब्वियसली. वर्ल्ड रिकॉर्ड डजंट हॅपन एवरी डे, हय. बट असो रिस्पॉन्सय खूब रेअर. वॉट वूड यू लायक टू से अबाउट युअर टीम? जाणें तुजें काम काल केलें तुमचे बरोबर, जाणें सांगलें की चल करया म्हणून, आनीक फायनली तांचो आदार आशिल्लो म्हणून हें कंप्लीट जावपाक शकलें. कारण न्ही तें. हय सामकें सामकें. आतां कारण जर कंप्लीट जातलें जाल्यार फॅमिलींतल्या सगळ्यांचो हातभार लागचो पडटा. ना. हय. सो वॉट वूड यू लायक टू से अबाउट युअर टीम? हय आमची टीम आसात. म्हणजे आमचो कला चेतनाचो अध्यक्ष विठ्ठल नायक हो धरून आमकां पेस दिवपी धरून ते सगळे आमचे कला चेतनाची टीम आमच्या बरोबर आशिल्ली. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें ऑनकर म्हणून ज्या टिमीन हो अख्खो इव्हेंट हे केलो Manage पळय, केल्लो. मॅनेज केलो पळय, तांकां हॅट्स ऑफ. कारण 6,000 लोकांक तांणी मॅनेज करप. आमकां कितें जायनाका ते मेडिकल धरून आमी वेवस्थीत शो करतले कारणान तो हें जो बिल्ड करप तो तांच्या हातीन आशिल्लो आनी तो ताणें बेस बरे तरेन केलो. सो तो ऑनकोर एक्सपिरियन्स म्हणटा ते हेका आमी साश्टांग नमस्कार या दिता. कितें स्वताचे वांगड्याक कितें म्हणटलो तूं आज? ते वांगड्या शिवाय शक्य नाशिल्लें न्ही. कारण एकट्यान सुद्दां जर म्हणिल्लें की म्हजे कडेन जावचें ना हय, हय, म्हणून हय, जाल्यार सामकें. येदो व्हडलो प्रयत्न करून फुकट जातलो जावपाचो. आशिल्लो. सामकें. तुका सांगता म्हणजे प्रत्येक जाणान रे, आनी आमचे न्ही आर्टिस्ट आसा, म्हाका पूर्ण गॅरंटी आशिल्ली. कित्याक सांग, कारण आमच्या आर्टिस्टा भितरले कोण एसीन बसून बंद रुमान बसपी नात. Yeah. सगळे हार्ड वर्कर आसा. Correct. आणि म्हणजे तूं जेन्ना स्टॅटिस्टिक्स म्हणटा न्ही तेन्ना हांव तशा तरेन लोकांची एनर्जी युटिलायज Correct. करपाचो सदांच हे Yeah. करता.
ते करतात न्ही आपल्या परीन काम. सो तांची जर ही 7 हाका आनी वर्ल्ड रेकॉर्डा खातीर जर हांव एनर्जी यूज करता आसत जाल्यार ते बरोबर. कायमचे उरतले. सो हो खंय तरी गणित मांडिल्लें हांवें आनी म्हाका दिसता त्या गणिताक हांव सफल जालें. Yes, जुळ्ळे गणित जुळ्ळे. कारण म्हाका पूर्ण गॅरंटी आशिल्ली, कारण म्हाजे सगळे मोस्टली 90% आर्टिस्ट आसा ते हार्ड वर्कर आसात. ते कारण त्यांचे कडेन भरपूर स्टॅमिना आसा. Yeah. आता फक्त स्टॅमिना आसून कोता येना, ताका आवाज उरचो Correct. पडटा, सगळे सामकें. उरचे पडटा, सगळ्याची साथ. फुल 24 वरां कॅरी करची तेच पडटा. आणि ते म्हाका दिसता रंगदेवतेनूय आमकां भरपूर सामकें. साथ दिल्या, कारण बरोबर. आणि म्हादय फायनल मुगेलें. व्हॉट आर द बेस्ट रिएक्शन्स यू गॉट टिल नाव? हे जाल्या उपरांत हय, ऑडियन्सा कडच्यान ताजे उपरांत आतां मेरेन आमी आतां बसल्या न्ही हांगा, आतां मेरेन बेस्ट रिएक्शन्स कितें सारकी जी सारकी काळजा मेरेन पावली? हय सांग न्ही. म्हाका म्हणजे एकट्या आयलो आनी म्हणपा लागलो कितें जाणा, आमी म्हणपा लागलो सदांच जेन्ना वर्ल्ड कप जाताले पयलीं त्या वेळाचेर म्हणपा लागलो आमी वर्ल्ड कप पळोवपा खातीर टीव्ही फिल्डान बसून रावताली. आज आपूण म्हणपा लागलो हो वर्ल्ड रेकॉर्ड पळोवपा खातीर सोशल मिडियाचेर अपडेट्स घेत आशिल्लो की बाबा खंय पावले हय. खंय पावले खंय पावले. इवन आमी म्हणपा लागले देवा कडेन प्रे केले, लास्ट 6वो शो जालो तेन्ना तुमचो 7वो कंप्लीट जावन दी म्हणून. या एक रन जाय पडटा आणि सामकें. लास्ट एकूच बॉल असता. बरोबर. तो येवपा जाय न्ही run. निमणी विकेट असता पळय हय. तेन्ना देवा कितें जातलें काय हे सिच्युएशन सगळ्यांचे आशिल्लें. ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स पॉवरफूल, लोकांचो रिस्पॉन्स पॉवरफूल, गोंयचो रिस्पॉन्स पॉवरफूल आनी एक सगळ्यां खातीर उमेदीची अभिमानाची गजाल. माय फायनल क्वेश्चन राजदीप बाब, व्हॉट्स नेक्स्ट? आतां नवें भुरग्यां खातीर म्हणजे सुचिता भुरग्यां खातीर नाटक बरें, आमचे बाल नाट्य चळवळ अक्षरशः काबार जाल्या. कारण आमकां नवो ऑडियन्स येतलो, आमकां त्या लोकांक भुरग्यांक मेरेन पावपाक जाय. सो ताजो हें आतां खरें म्हटल्यार आतां हें काम सुरू जावपाचें आशिल्लें, पूण वर्ल्ड रेकॉर्डा खातीर तें आडखून उरलेलें. तें आतां तुका लास्ट सुची सांगतलें की आमचें फुडलें आसा तें सामकें. कशें आसा जाणा, आमी कला चेतनाक आतां 25 वर्सां जावन गेली, 26वें वर्स. आमी एक ऑडियन्स तयार केला, कारण काल जो कासुलो किंवा आमची जी पयलींची नाटकां आसा ते पळोवन जे व्हडले जाल्ले ते आयज बापूय जाल्यात. बरोबर. पूण तांची भुरगीं, कारण हे डिजिटल वर्ल्ड जाला हो सगळो, मोबायलाचेर भुरगीं असतात, तातूंत भितर कोंकणी कडेन कितली वळटली आनी कोंकणींतल्या नाटका कडेन कितली वळटली हो सगळ्यांत व्हडलो क्वेश्चन आसा. सो म्हाजो सदांच हो आसा की आमी काल ऑडियन्स तयार केल्लो, पूण फ्युचराचो ऑडियन्स आमच्या खातीर नाटक तयार करपाक जावपाक जाय. आसतलो काय? आमी व्हडले रेकॉर्ड करू, Correct. फ्युचरा खातीर आमी ऑडियन्स तयार करपाक जाय किंवा आनी रेकॉर्ड करपी तयार करपाक जाय. सो ते करप खूब महत्वाचें आसा. भले तातूंत फायदो नासूं, कारण आयज मेरेन आमी वेवसायीक नाटक म्हणून केला, पूण हो फायदो नासूं, पूण ऑडियन्स तयार करपाचो असो भार आमी भुजाचेर ती एक घेवपाक मोहीम. हय, ती काळाची गरजूय आसा. राजदीप बाब, डेफिनेटली ऑल द बेस्ट. वर्ल्ड रिकॉर्डान जग स्वप्ना जग सुरू जाता. सो तें जग सुरू करून आज तुमी जेन्ना बालनाट्य कडेन वतात तेन्ना तुमी एका नवीन विश्वा भितर वतात. सो ह्या जगा कडच्यान विश्वा कडेन, सो अशी हें पावल आसा. आनीक म्हाका दिसता तातूंतय तुमी सगळ्या आमच्या गोंयकारांची जी मान आसा ती अभिमानान वयर काडटलेच. तातूंत भितर म्हाका दुबाव आज मेरेन केन्नाच नाशिल्लो. पूण हें दिव्य केलें आनी हें दिव्य इतले बरे भशेन केलें ताजे खातीर हांव तुमचो उपकारी गोंयकार म्हणून. आनी आमी तुमचे उपकारी सगळ्या मिडियांचे. मिडिया आमची खातीर बातमी, इतली बरी बातमी आमकां चुकून मेळटात. आमी सदांच कसली नाल्यार कसली किजिलांची बातमी करत आसतात. इतली बरी बातमी करपाक मेळप हें आमचें भाग्य. सो तें भाग्य तुमी आमकां दिलें म्हणूनय परत तुमचे उपकार मानता. आनी थांबता आनी गोंयकारांक एकच सांगता की गोंयकारान जर थारायलें जाल्यार गोंयकाराक कांय अशक्य ना. आमचो प्रॉब्लेम एकच जाता, आमी थारावपाक खूब फावटी कमी पडटात. सो तें म्हाका दिसता आज राजदीप बाबान, सुचिताबाईन आमकां दाखोवन दिलां की आमी जर थारायलें जाल्यार आमी जग सुद्दां जिखपाक शकतात म्हणून. इतल्याचेर थांबता राजदीप बाब, सुचिताबाई आनी भुमी. थँक्स अ लॉट अगेन. थँक्स अ लॉट. सगळे गोंयकारांच्या वतीन हांव परत एक फावट तुमचे उपकार मानता आनीक थांबता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.